हांव संजय नायक एक्स सरपंच विलेज पंचायत सावर्डे तसोच पंच मेंबर मिराबाग वॉर्ड। हांव सगळ्यां पयलीं नव वर्साच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी मागता देवा कडेन तुमची हे नवे वर्ष जे आसा ते बरे समृद्धी जावं, तुमची बरें आरोग्य आनी आयुश्य तुमकां मेळो। जेन्ना एक एक वर्स मुखार वयता तेन्ना आमी अशें पळयता की एक न्यू डेव्हलपमेंट किंवा चेंजीस किंवा चॅलेंजीस आमचे मुखार येता आनी जेन्ना आमी लायफाक जेन्ना आमी जन्म घेता तेन्ना आमची प्रत्येकाची एक रिस्पॉन्सिबिलिटी उरता की ज्यो कितें लायफाक चॅलेंजीस आसा त्यो आमी फेस करपा जाय। हांव सदांच ऑलवेज बिलीव करता की सर्वीस टू ह्युमॅनिटी इज द बेस्ट वर्क ऑफ लायफ। खंय मनीस सपोज खंयचो त्रासां पडलो ताका हात दिवप किंवा खंयची मनशाक गरज आसा तेन्ना हेल्प करप हितून हांव ऑलवेज बिलीव करता। आनी खास करून मुद्दाम हे कित्याक सांगता की आय एम वन ऑफ द रेग्युलर ब्लड डोनर आनी जेन्ना आमी ब्लड दिता जेन्ना एक मनशाची आमी लायफ वाचयता आनी जेन्ना आमी ब्लड घेवपाक कोणी वयता जेन्ना इमर्जन्सी टायम किंवा ऑपरेशन टायमाचेर किंवा एक्सिडेंट टायमाचेर आमी त्या वेळाचेर केन्नाच पळयना की ते ब्लड कोणें दिला ते खंयच्या समाजाचो खंयच्या जातीचो खंयच्या धर्माचो आमी केन्नाच पळयना आनी आमी ते ब्लड घेतात तेन्ना हांगसर आमी डिस्क्रिमिनेशन करना जाल्यार बाकीचे जे इश्यूज जे जगा भितर येता किंवा आमी जाती लागून झगडटा धर्मा लागून झगडटा काय वेगवेगळ्या विशयाचे आमी झगडटा तेन्ना हे जे विशय आसा तितून म्हाका दिसता की हे विशय इम्पॉर्टंट ना पूण ह्युमॅनिटी आनी एक जग कशें बरें वयतलें हेजे आमी प्रयत्न करपा जाय। त्याच भशेन आमी कितें म्हणटा की अशें खुबसां अशें म्हणटा की जर तुजे कडेन पयशे आसा जाल्यार तूं सदांच सुखी आसता अशें ना। हॅपिनेस इज नॉट काउंटेड बाय द अमावंट ऑफ मनी यू हॅव, द हॅपिनेस इज काउंटेड हाव मच वंडरफूल पीपल यू हॅव इन द वर्ल्ड किंवा तुजे कडेन कितके बरे लोक आसा किंवा कितके तुजे कडेन वेलविशर आसा हे प्रमाणे आमी हॅपिनेस काउंट करता। तशें लायफाचें म्हणटा की आमी लायफ जगतात आनी लायफ आमकां केन्नाच खबर ना की आमचे कडेन आनी कितको टायम उरला तो लायफा भितर तेन्ना म्हाका दिसता की लायफा भितर जो कितें आमचो टायम आसा की आमी बरे कार्या खातीर यूज करपाचो बरें डेव्हलपमेंट जावं किंवा बाकीचे जे जग कशें आमी अशें भारत अशेंच म्हणप न्ही की हे जग कशें बरें उरतलें आनी कशें समृद्ध जातलें आनी हितून भितर लायफ एक हे जग आसा जगपा खातीर बरें कशें आसता हेजें आमी हें करपा जाय, एक आमचें थॉट दवरपा जाय। आनी वेळाचेर आनीक एकदां हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा।